सगल्यांक तुमकां नमस्कार आनी देव बरी सांज आवडेता। आजीर आसले सगळे मानेस्त मोगाळ भावांदो भयणांदो प्रेस भावांदो आनी देश मोग्यांदो, म्हाका दिसता अमरनाथान म्हजो वेळ बाकीच्या उलोवप्यांक दिलो। म्हजो एक प्रश्न भाव भयणांदो तुमकां, आज सगळीं आमी कितें एकठांय जालें सांगाय? काँग्रेस पार्टीन आपयल म्हूण एकठांय जालें वो तुमी तुमच्या मोगान खुशेन येयले? सांगाय, खुशेन येयले परसान येयले? खुशेन येयले। खरेंच म्हाका दिसता जेन्ना आमी एक जो आज हो एक मिटींग आपयली तेन्ना आमी विचारांक पडले बाबा लोक कितलो जातलो, आनी आमचो प्रेसिडेंट सांगतलो लोकांक आपोवपाक गरज ना, लोक आपुणूच येतलो। आनी म्हाका दिसता खरेंच लोक आज देशा पासत गोंयच पासत मोगान येयला, सारकें की ना? आज लोकांक गरज कसली? आज आमकां एज अ नॉर्मल एज अ सिटीजन ऑफ दीस कंट्री आमकां कितें गरजेचें? आमकां बरे रस्ते, लायट, एड्युकेशन, सॅनिटेशन, हेल्थ, एड्युकेशन हें गरजेचें। बट आज हे बीजेपी सरकाराक कितें गरजेचें? जात, कात, देव, धर्म, तूं कितें खाता, कितें पिता, खुंयचे कडेन तूं देवा पांय पडपा वयता, खुंयच्या स्कुलाक वयता, खुंयचे कडेन तुवें शिकोवप घेवपा जाय। आज हे बीजेपी सरकाराक हें गरजेचें, सारकें की ना? तूं कितें खाता तें तांकां सांगून खावपा जाय, तूं कितें घाता तें तांकां सांगून घालपा जाय। तें बाकी सूट गायल्या जाता, आम सूट घाल जाल्यार आम पुर्तुगेज म्हणटाय, हें तुमकां हांव सांगता। मोगाळ बाबणींदो जेन्ना सरकार वो आज बीजेपी सरकार जायत पावटी म्हणटा काँग्रेसान कितें केलें काय म्हूण इतलीं वर्सां, आतां गोडे 12 वर्सां ते सरकार चलयता सेंटराक। पयलींची वाजपेयीन चलयली, आतां मोदी सरकार हो चलयता। आनी म्हाका दिसता लास्ट 60 years जे काँग्रेसान केल्लें इतलीं वर्सां हे लोकांनी तें विकून खायलें। ते रोड्स मोड, रेल्वेज मोड, एअरलायन्स मोड, पोर्ट्रस मोड सगळें विकून खायलें। आनी वयल्यान विचारताय काँग्रेसान कितें केल्लें म्हूण। काल हांव आमगेले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर भाशण आयकतालो आनी भाशणांत तें कितें सांगलें, आमी पाकिस्ताना वचोन तांकां बूथ शिकयतलो मोदी। बट कित्याक बूथ शिकयतलो तें सांगिल्लें ना तेणें, कित्याक लागून ताका बूथ शिकोवपा पडली तें सांगिल्लें ना। आपणालो सरकार जो सेंटर आहा तो फेल कित्याक जालो, ही बूथ शिकोवपाक कित्याक पडली ही सांगिल्लें ना। आमगेले सिक्युरिटी एजन्सीचे फेल जाले, ताका लागून तुगे मोदीक तांकां बूथ शिकोवपा वचोंक पडटलें। हे तरी सिक्युरिटी एजन्सीज तरी फेल नाशिल्ले जाल्यार म्हाका दिसता आमगे 27 जाणांलो इंडियन आमगेल्या सिटीजनचो जीव वचनासलो, वयतालो वचनासलो। हेमी 3 वर्सां तिका सिक्युरिटी फोर्सीस काडे, कांय केलें ना। आनी एक भाशेन ताणें सांगलें पाकिस्तान म्हणपा लागलो एक इंडिया फ्रिडम मेळटा तेन्ना पाकिस्तानाकूय मेळ्ळो, तेच म्हणल्यान पाकिस्तानाक बांगलादेश जाल्यार आनी एक देश जावपा म्हणटा। कित्याक तेंगेलें कॉन्स्टिट्यूशन वीक। आमगेलें बाबासाहेब आंबेडकरान कॉन्स्टिट्यूशन दिल्लें तें आज इतलें बरें, तेका लागून आमचो देश आज एकवटान आहा की ना? आमकां ना देव, धर्म, जात, कात इतलीं वर्सां कोणें आमच्या काँग्रेस सरकारान आमचे मदें फूट घायला। आज हे बीजेपी सरकाराक देवाच्या, धर्माच्या, जातीच्या, कातीचेर आमी फूट घेतात। असली आमकां नाका, आमकां आमच्या देशान बरकर रावपा जाय। आनी हेंच आमगेले काँग्रेस पार्टीन इतलीं वर्सां करून येयला आनी हेच्या मुखारी कोतले। मोगाळ बाबणींदो जायत्यो वस्तू आमकां गोंयकार आसा म्हूण दुखतात। आमच्या केपें मतदारसंघ हांव मुद्दाम सांगता, आमचे आमदार निवडून हांव आमगे खेडे गांवांत वयता। आज पासून हांव जायतले तजवीज करता लायट, उदक, तांकां बरें एड्युकेशन हें दिवपाक आज पासून हांव हाडपालो आहाय। कित्याक हें मात तें लास्ट तुका सांगता असली राजकारण केलां आनी आजूय कोताय जेन्ना कोण बरें करून वयता थिंगा येवन पाळ घाताय, हें जावपाक जायना। हांव चोळगोत घेयना, फकत मागता आज तुमो एकवट दाखयला त्या प्रमाणे मोगाळ भावांदो आनी भयणांदो आनी गोंयकारांदो आमकां जेन्ना गरज आसा, पार्टीक गरज आसा, तुमी आमचे बरोबर रावपा जाय। ना जाल्यार हे बीजेपी सरकार आमकां सगल्यांक फुक्याक विकून हातलो, आमचो लेगीत मोल कोतलो। हें जावपाक दिनाकाय। आनी एक फावटी हात जोड मागता एकवटान रावया, एकवटान मुखार या, तेन्नाच आमगेलें गोंय मुखार येतलें, तेन्नाच आमचो देश मुखार येतलो, आमचें कॉन्स्टिट्यूशन सांबाळटलें। अदरवायज हे कॉन्स्टिट्यूशनाचेर हे वाट लायतले आनी आमकांय म्हाका दिसता रस्त्यार घातले। सो सजमतां सगळीं एकठांय रावतलीं, मोगान रावतलीं आनी एकवट आमी जेन्ना इलेक्शन येतलीं, जेन्ना आतां मुखार जेन्ना ZP येतलीं वो म्युनिसिपल वो आमी 27 इलेक्शन येतलीं, आमी एकवटान
रावया आणि आमचें गोंय आमचो देश सांबाळया. देव बरें करूं.